Advocate and Golda leader. आयज आमी हो ओल्ड गोवा इल्लिगल हेरिटेज कन्स्ट्रक्शन तेजे बाबतीन हें प्रेस आपयलां. म्हजें नांव जॅक मास्करेनास. आतां हे इल्लिगल स्ट्रक्चर म्हणून हो ताजी केस चालू आसा बिटवीन सुमेरमाल जैन एंड ओल्ड गोवा पंचायत आनी आमी हातूंत इंटरवेन्शन अपील केल्लें आसा आमचे पंचायतीक हेल्प करपाक. हें अपील आमी एप्रिलांत एप्लाय केल्लें. फर्स्ट आमगेली हियरींग डेज आसली ती 19 एप्रील, ती पोस्टपोन करून 4 मेक घातली आनी आतां तेमी जून 15 दवरल्या. आनी हे केसीचो आमचे हे सगळे टिमीन भरपूर अभ्यास केला. वी स्टडीड, आवर टीम स्टडीड ऑल द केसीस मीन्स जजमेंट्स, ऑल द रिप्लायज गिवन टू शोकास notices and the team worked very hard to collect all the necessary evidence to prove that this structure which is come on that area is new. आनी आमी तुमकां प्रेसाक ते नोट दिल्ले आहा, प्रूफ घातले आहा हाजेर. आनी ते हेरिटेज सायटीचेर आसा. ह्या पेपराचेर हें तें कळटा. तें इन बिटवीन इन द प्रोटेक्टेड एरिया वर्ल्ड हेरिटेज सायट. आनी ही वर्ल्ड हेरिटेज सायट म्हणजे ASIक चड ऑथॉरिटी आसा, मोर दॅन द TCP आनी आमचे सर्वे डिपार्टमेंट. आनी हे सर्वे डिपार्टमेंटाक ASIन ही हार्ट एक्जिस्ट आसली ताका परमिशन दिलां. जे ASIन परमिशन दिलां ती ही हार्ट रिपेर करपाक. आनी हे हार्ट हेजो तांचे लागीं एक प्लॅनूय आसा आनी ताचो एरिया 50 स्क्वेअर मिटर आसा. सो ASI हेज गिवन ओनली परमिशन टू रिपेर दीस हार्ट. आतां TCPन कितें केलां आनी कन्जर्वेशन कमिटीन तांचें एक्ट आहा तें ओवररायड केलां. TCPन एंड कन्जर्वेटीव कमिटीन तांकां रिकन्स्ट्रक्शन परमिशन दिलां आनी ASIन तांकां फक्त रिपेर करपाचें परमिशन दिलां. आनी हाचे डॉक्युमेंट प्रूफ आमी तुमच्या लागीं दाखयल्यात. आनी TCPन acted in violation also of ASI's rules and regulations. TCP and Conservative Committee used one document that is called correspondence certificate. ही certificate बाब आग्नेलान हो आमचो एक्सप्लोर केला पॉइंट. As per the notification, this document can be used only for mutations and partitions. आणि ते डॉक्युमेंटाचेर बरयलां. द डॉक्युमेंट नंबर 26/24/2016 dated 25th January 2018. This document cannot be used anywhere else other than the mutations and partition. But the applicant has used this for construction permission. तशेंच आनीक एक मुद्दो तुमच्या मुखार. सर्वे डिपार्टमेंटा कडेन 3 प्लॅन आहात आनी ASI कडेन ओन्ली 1 प्लॅन. आय वील रिपीट हियर, ASI इज द इनचार्ज ऑफ दीस एरिया, नॉट TCP. सो ASI कडेन जो प्लॅन आसा तातूंतलो एक प्लॅन सर्वे डिपार्टमेंटा कडेन मॅच जाता आनी ते मॅच जाता त्या प्लॅनाचेर हार्टाची एरिया, कन्स्ट्रक्शनाची एरिया आसा ते ओन्ली 50 स्क्वेअर मिटर. आनी जे 2 सर्वे डिपार्टमेंटा कडेन आसात ते न्यू प्लॅन्स तांचेर एरिया दाखयल्या 397. सो हांगाय कितें तरी गडबड आसा. आनी दुसरें ASIन दे डीड व्हेरी गूड जॉब. ASI डिपार्टमेंट ऑन 12th March 2020 ASI गोवा सर्कल क्लॅरिफायड टू द एप्लिकंट म्हळ्यार जो कोण कन्स्ट्रक्शन करता ताका परमिशन इज गिवन ओन्ली फॉर रिपेर्स ऑफ एक्झिस्टींग स्ट्रक्चर. So the applicant was directed not to erect any poles at the site without the prior permission from the competent authority. Competent authority High Courtani sangla follow the permission given by ASI and was directed to remove the erected poles immediately within 24 hours or further action would be taken. ASI तांकां 12th March 2020 नोटीस धाडलेलें ते कोण कन्स्ट्रक्शन करता तांकां. आतां हातूंत आमचे टिमीन भरपूर टायम घालून हे सगळे डॉक्युमेंट काडला. आमी आमकां तुमच्या मुखार उलयलां तें ओन्ली 1%. 99% आनीक आसा तें आमी कोर्टा मुखार दवरपाक ताची वाट पळयता. आनी हें जे इतले त्रास करून काडलां, हें इन्फॉर्मेशन आमी काडलां तातूंत आमच्या बाब राजेशान ताचोय जायतो आदार आसा. सांगपाचें म्हणल्यार पयलींच फावट राजेशाक जेन्ना हांव मेवलो तेन्ना हांव वॉज व्हेरी रिलक्टंट थिंकींग राजेश इज जस्ट अनदर पॉलिटिशियन. पण जेन्ना आमी ताका मेवले तेन्ना म्हाका कळोन आयलें की राजेश इज नॉट ओन्ली पॉलिटिशियन, इज ऑल्सो अ गूड गोंयकार. आनी ताणें एक फावट म्हणलें की हें जें इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन आसा, आय वील बी द फर्स्ट पर्सन टू पुट अ हॅमर ऑन दॅट इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन. आनी तेन्ना सावन हांव बाब राजेशाक
एक पॉलिटिशियन असो पळयना, गोंयकार म्हणून पळयता. मे बी आय एम रॉंग एंड आय एम सॉरी अबाउट दॅट. आय एम वॉट आय एम बिकॉज देर आर जायते पॉलिटिशियन आसात गोंयांत, पूण बरे गोंयकार व्हेरी व्हेरी लेस. तर हातूंत आमी एक मुद्दो सांगता ताणें आमी ताचे मुखार जायते प्रश्न दवरले, म्हणजे रिक्वेस्ट केले आनी ताणें सगळे आमचे पुरे केल्यात. तातूंतलो एक आमी तुमचे मुखार दवरता. आमी बाबे राजेशाक सांगलें एक नोटीस धाड म्हणून 3 डिपार्टमेंटांक, पंचायत, DOP आनी कंट्री प्लॅनिंगाक, की आनी कसलोय न्यू कमिशन ओ न्यू NOC कोणाकूच दिनाकाय म्हणून टील दीस मॅटर इज फिक्स्ड ओ सॉर्टेड आउट. आमी ताका हो 3च डिपार्टमेंट सांगलोले, पूण बाब राजेश एक्स्ट्रा मायल गेलो आनी ताणें टावन कंट्री प्लॅनिंग, कलेक्टर, सरपंच, डायरेक्टर पंचायत, मेंबर सेक्रेटरी, CZMA, TCP मिनिस्टर आनी चीफ मिनिस्टरा पासून तो पावलो. आनी आमी सांगनासतना जस्ट इमॅजीन ताणें एक्स्ट्रा काम करून हे डॉक्युमेंट सगळे डिपार्टमेंट घातलें. इतलेंच न्हय, आमी ताका फोन करूंकूच ना, तेणें आमकां फोन करून सांगलें आपणें तें हें सगळें काम केलां आनी ते एक्नॉलेज डॉक्युमेंट कलेक्ट करात म्हणून. म्हणजे आतां ताणें राजेशान हें काम केलां त्या प्रमाणे दाखयता की बाब राजेश ओन्ली नॉट पॉलिटिशियन, इज ऑल्सो अ गूड लिडर प्लस अ व्हेरी गूड गोंयकार. आतां म्हाका तर एक प्रश्न पडला, हे इल्लिगल स्ट्रक्चराचेर आमी बाब राजेशाक हेल्प करता काय बाब राजेश आमकां हेल्प करता? खरें म्हणल्यार आमी कोणाक हेल्प करिना. आमी गोंयकार म्हूण एकठांय जावन गोंय सांबाळपाचो प्रयत्न करता. आनी विदावट फॉरगेट बाब राजेश इज अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव ऑफ ओल्ड गोवा. आनी हे एंगलांतल्यान आमी आमची टीम वी वील ट्राय ऑल आवर बेस्ट टू हेल्प बाब राजेश. आनी वी वॉन्ट टू सी बाब राजेश टू पूट द फर्स्ट हॅमर ऑन दॅट इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन. आनी हें आमकां सगळ्या गोंयकारांक जाय. तर आमी सगळ्या गोंयकारांनी बाब राजेशाक हेल्प करपाची गरज आसा. आनी आयज पासून बाब राजेशान पावल मारलां आनी आमचे हे टीमीन रिस्क घेवन हार्ड वर्क केलां हे सगळे डॉक्युमेंट कलेक्ट करपाक. आनी हांव सजमता हे टीमीन गोंयचे पासत केलां, गोंयचे फुडले पिळगे पासत केलां. हें सजमून हांव तांकां सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा. आनी बाब राजेशान 2 उतरां उलोवची. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. आयज ही जी टीम पळय बसलेली आहा ही लास्ट कितलेच म्हयने जाले जे इल्लिगल जे कन्स्ट्रक्शन येयल्लें आसा तेका लागून खूब सारके दीस रात एक करता ते. तांकां अशें कसलोच फायदो ना. फक्त आमच्या गोंयकारांक लागून ते झगडटा. प्रत्येक टायमाक पळय स्ट्रायकार बसप, कितें करप, आपलो काम धंदो सगळो सोडप आनी थंय बसता. हांवें त्याच प्रमाणे तांकां एक प्रॉमीस केल्लें आसा, खंयच्याय परिस्थितीन म्हाका तें मोडलेलें जाय आनी हांव मोडटलों. कारण हांव म्हाज्या मतदारसंघात अशें इनलिगल कितेंय येवपाक दिवचो ना. जे अशे त्रास जावन लोकांक लागून आमचें गोंय पिड्यार करप हें म्हाका केन्नाच आवडचें ना. आमी आतां हेजेर खुबशे डिपार्टमेंटाक हांवें हें घातलेलें आहा, कोणाकूच NOC दिवपाचें ना आनी हें काम फुडें व्हरपाचें ना. म्हाजें सारकें स्ट्रिक्ट तांकां हें आसा. त्याच बरोबर आतां हें मोडपाचें कशें, इनलिगल बांदलें खरें, मोडपाकूय म्हणजे ताका प्रोसिजर लागता. कोर्टान गेल्या ते आमी आतां सगळे पेपर एकटेन करून आमी आतां ती फॉर्मेलिटी करपाक चालू केल्या. जाता तितले बेगीन हांव तेंचे बरोबर सामको ठामपणे आहा, जाता तितले बेगीन ते मोडपाचें ज्या हितून आमचें चल्लां पळय जें काम तें जाता तितले बेगीन आमी मोडून दाखयतले. आमकां खंयीय वचोंक पडल्यार जाता. आतां म्हणटू धाकट्या कोर्टान, सेशन कोर्टान, मागीर हाय कोर्टान वचोंक पडत, सुप्रीम कोर्टान सुद्दां वचपाची तयारी हांव तेंचे बरोबर रावतलों. तांकां जाय तितली म्हाजी मदत आसतली तें मोडपाक लागून. कारण हांव कशेंच तें खोपून घेवपाचो ना आनी म्हाका जाता तितले बेगीन तें काम जाल्लें जाय. ठामपणीन तेंचे बरोबर रावतलो. कारण इतले म्हयने आपले तेंच्यांनी सगळे पिड्यार केल्या, तेका लागून तेंचो अशें कसलोच फायदो ना. पण गोंयकारांक लागून ती झगडटा आनी म्हाजें कर्तव्य आहा की ह्या मनशांक लागून हांव तेंचे बरोबर फूल स्विंग रावतलों आनी हे खंयच्याय परिस्थितीन आमी मोडटले. इतलेंच हांव म्हाजें तेंकां सांगपाचें आनी तेंकां इतलें सांगता की तेंच्या बरोबर ठामपणीन हांव आहा. डिस्कस केला आनी आतां परतूय हांव डिस्कस ना, म्हाका प्रॉमीस केल्लें आसा की आमी हेजेर अर्जंटली आमी एक्शन घेतलें म्हणून. चीफ मिनिस्टरा कडेन हांवें टायम मागलेलो आहा, हेका लागून डिस्कस केल्लें आहा की जाता तितले बेगीन आमी ह्या कामाक लागून. तेणी प्रॉमीस केला आमी ते सगळे पेपर पळय आनी आमी तुज्या बरोबर रावतले, म्हणजे जें कितें इनलिगल आमी ताका थारो दिवचे ना अशें म्हणून तेंच्यांनी आमकां प्रॉमीस केल्लें आसा. एक इशू आसा ह्या दिसांनी आतां तुवें पळयला ज्या तरेन
TCP मिनिस्टरान एक्शन घेतलेलें आसा, फुडाकार घेतलेलो आसा बेज इशू. तुमकां दिसता हे TCPक लागता आसा TCP मिनिस्टर हेतून धरतलो तशेंच घेवपाक जायना ह्या हितून त्या हितून एक्शनाक घेतल्या पयलीं? ना ना आतां घेतलो तो हांव वयतलो परत तेजे कडेन TCP मिनिस्टरा कडेन हांव वयतलो आनी हो तेजे कडेन मांडटलो आनी म्हाका 100% गॅरंटी आहा तो हितून हेल्प करतलो शुअर. तो मस्जिदचे आमदार आसा एक 500 पंचायती तुमच्या आमदार येता 7 येता. 7 येता 7 जेन्ना पंचायत म्हणटा पळय तेन्ना हे इश्यूज पंचायतींच्यानूच क्रॉप जाला. For the next 5 years, how would you see that as an MLA? बाबा असल्यो हे जावन त्रास जायना जावपाक कित्याक हें फुडार जाल्यार म्हाका लोकांक एकठांय जावपाक पडटा सगळें जाता. सो हेजेर तूं कशें तकलें की पंचायत इलिगॅलिटीज करना पळय ना पळय ह्यान पयलीं कितें जालां तें आमकां खबर ना म्हणून हे पळय हें घडलां न्हू. आतां ह्यान फुडें अशें केन्नाच जावचें ना. सगळ्या सरपंच आतां परत इलेक्शन आसतलें. इलेक्शन जालें की सगळे सरपंचांक आफोवन हाडून सेक्रेटरीक आफोवन हाडून सगळ्यांक सांग बाबा इनलिगलाक आमी खंयच्याय परिस्थितीन थारो दिवचे ना. हे सारकें स्ट्रिक्ट तांकां वॉर्निंग आसतलें. सो वूड यू तूं तांकां वॉर्न करूंक सोदता की बाबा फुडें समज तुमची पंचायत कोणूय सरपंच बाबा असले इलिगॅलिटीज करपाक चलचें ना तुमचें? ना ना 100%. तूं जाणा न्हू म्हाजें काम कितें तें. हांव असलें केन्नाच खोपून घेवचो ना आनी आमकां हें नाका. जें लोकांक नाका तें नाका आनी इनलिगल तर आमकां नाकाच अशें आमचें चिंतप सदांच. आतां पळय आमचो प्रोसिजर चालू आसा. आतां कित्याक तें कोर्टान कोर्ट मॅटर आहा. कोर्ट मॅटरा वयल्यान आमी आतां तें फुडें फुडें प्रोसेस करीत आहा. आमकां गॅरंटी आहा आनी आमच्या न्यायपालिकेचेरूय आमकां भरोसा आहा. त्याच बरोबर आमच्या गव्हर्मेंटाचेरूय आमकां भरोसा आहा की आमकां जाता तितलो हेल्प जावन आमी जाता तितलें बेगीन मोडपाच्या प्रयत्नान आसा. तुमी जाणा इनलिगल आसलें ताका मोडपाक आतां भरपूर फॉर्मेलिटी आसा ती आमचें चालू आसा. तुम्ही हेअरस्टाईल चालेल 2020 Yes. तांकां ते मोडपाक लायले ते कितें मोडून See, there are a lot of issues in that. ते मी त्यांचे वाटेन ट्राय केले मागीर तेजे लिगल मॅटर पळय न्हू इट्स व्हेरी कॉम्प्लिकेटेड आनी स्पेशली तुमी जाणा आसतले कोर्टान आमकां पळय आमी एप्रिलांक गेल्ले मेयांत मागीर पत्ते मेयासान फोताऱ्यांक कोण आतां जुनाक घातल्या. सो हे प्रोसिजराक लागून म्हाका दिसता कितें तरी आडखड्यो येयल्यो पूण आमी ते डॉक्युमेंट सगळे काडल्यात कितें आडखड्यो येयल्यो ते आमी आज हिंगा उलोवपाक शकना कित्याक वणटी कान आसता म्हणटा तशें. सो रायट टायमार आमी फर्स्ट चान्स घेवन रावता कोर्टान आमकां अलाव करचे आनी आमकां सगळे भायर काडटले. बट ASI हॅव डन व्हेरी गूड जॉब. It is very clear cut case, but तूं म्हणटे भाशेन there is something not right which we are trying to see. आनी आमची एक पार्ट मिस्टेक जाल्या सो आतां त्या बाद आमी पंचायती सपोर्ट करता. पंचायत आनी सरमेत तेंचे जेनामध्ये ती केस चालू आहा. सो वी आर गोईंग इन दॅट डायरेक्शन टू सपोर्ट पंचायत सो दॅट नेक्स्ट टायम वी डोंट फेल. The other issue is that, see, you are also fighting for a certain cause. Yes, sir. गोंयच्या हेका लागून. एके सायडीन ते सरकाराक म्हणून बसलेले आसा. Yes, sir. तितून तुमचे थोडो लोक आशिल्लो ते आतां भायर सगळे वडी करून. Yes, sir. See, when you are fighting for a cause, they are also fighting for a cause. Why it is not together? See, I'll tell you This one is thing. always creating an issue. See, now you yourself have your own opinion. People have own opinion, I don't have an perception. opinion. I Listen don't to have me. an opinion. I'm asking you. Now listen, this is what I'm answering. People have different opinion, different perception, different thoughts. We also have our own thoughts. We have a mind and a brain of our own, and we are using it. And we do things what we think right without blaming anybody. But who is right and who is wrong then? That is perception. That is what I said. You have your perception, we have our perception, and I told you we are using our own brain and the mind, and we are doing what we think right without blaming anybody. But what they are doing is wrong. See, now there are people. They have started their See, I said we are not blaming anybody. So why Perception. they- I tell you. See, now you and I also have perception. Some people think prayers केल्यार ते मोडटले. We say let them do it. Some people think fasting केल्यार ते मोडटले. Let them do. We are doing what we think right. So all are right, I'm saying. But we are going in our direction. And तुम्ही पासून कोणाक कितें करपाक दिसता, I say let's do it to save Goa. हो करतलो तो करतलो न्हू हांव कितें करतलो हें चिंतून आमी फुडें सरपाक जाय. एटलीस्ट दे आर डुईंग समथींग. आतां हितून गोंयाचे कितले मिलियन गोंयकार आसात ते वदान फास्टींग केल्यार कितें तरी करता जायतान कांय करिना. सो आमी विचारपाक जाय बाबा आमी कितें करुया गोंय सांबाळपाक. हो आमच्या लागीं सगळ्या मदें प्रश्न आसपाक जाय गोंयकारा फुडें. डायरेक्शन लिगल वे. Yes, sir. That is what we saw, and we started our team. I'm so very expert in all these things actually. But they are not supporting you in legal way.
We are supporting them. I don't know where they are supporting us, but we are supporting anybody. See, at the end of the day, it is correct what you say. It is Yeah. reality only. Yes. What you have Yes, yes, sir. समज सोबत एकठांय जालें जाल्यार तुमकां दिसना बरें. See, what you are saying, very interesting point. Now, there are certain things we don't want to talk, but we already spoke to some people who are involved in that case, okay, who fought the case in the court. So, we know what was the problem there. Now, we are improvising it. Now, आम्ही blame कोण आहे? आमच्या कडे तेच कितें पावूं ना जाय. You to blame anybody, हांव blame Yeah, करना. yeah. कितें म्हणटा, तुम्ही बऱ्या खातीर दवरता, तो बऱ्या खातीर येयला, ते बऱ्या खातीर येयला, समजून. So, at the end of the day, ते सगळे तो एकूच motive कितें आहा तुमचो? That has Yes, to come. yes, I agree. So, different ते थिंगा, तूं हिंगा, आनी कोण थिंगा, अशें जाता. ना ते दिस इज अ थिंग वेन आमी डिपेंड्स ऑन सिच्युएशन आज हो पडे आमी प्रेशर हाडून करता सिस्टमेचेर एकलो गेले न्हू ते अंडरस्टिमेट करता हे थोडे येयले गेले कितलो तेम जालो कांय जायना सो आमी कितें आतां दुसरे येयले तिसरे सो तांकां खबर जायते ग्रूप एकठांय जाले सो तेंचे चड प्रेशर येता दीस इज वन ऑफ द रिजन एकलो गेलो म्हणटरी कितू समज करता कांय जायना हेंगे अंडरस्टिमेट करता ते सो आमकां अंडरस्टिमेट करपाक जायना आमी जायते आमी आतां डिफरंट नको न्हय आतां सिस्टमाचेर प्रेशर हाडपाक हे आमी पंचायतीक गेले तांकां सपोर्ट करपाक पंचायत फायल द केस आनी वी हॅव ऑल द एविडन्स आमी फक्त टायमार रावताय टू प्रोड्यूस दॅट पंचायती काय सपोर्ट करता पंचायतीक पयलें बरें गेलें पंचायतीन केस चालू आहा रायट तितूंक तांकां कितें तर उण जाय वी आर दे help them means yeah all the proofs we have from day 1 to till today actually even today we were in an ASI for the inspection आमी गेले inspection करपाक officially तेमचे आमचे पिक्चर काडले I don't know why they took our pictures so we are trying our best to support the panchayat so nothing is miss कित्याक एक पाट आमकां बॅड एक्सपिरियन्स मेळ्ळें कोर्टान हे पाटी आमी ट्राय करता वी आर ट्रायिंग आवर बेस्ट आनी कोणाक एक्सपिरियन्स जाले तेमी आमी सांगते बाबा तेंय घेवन वचा हांव पंचायत हेल्पिंग दीस पीपल ना आतां कित्याक फाटल्या दिसांनी पंचायतीन एनएसी रिपोर्ट केली सगळे तुमकां खबर सो पंचायतीचो सपोर्ट आमी तेच्या पासून मेळटलो मॅटर हा पळय ज्युडिशियल आहा आनी तांकां जाय तशें ते पंचायतीन प्रोवायड केल्ले डॉक्युमेंट्स दुसरे आसा की कंप्लेनंट हाऊस आसा अशें आसा सो तेजेर हांव कांय उलयना ओके थँक्यू फॉर द प्रेस आनी एक प्रेसाक सांगता तुमचो सपोर्ट यू नो प्रेस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी एक एग्जाम्पल दिता थोडे तेंप न्हू फाटीं तुमी कडेन वाचलां एक पेपराचेर आर्टिकल येयलें गोंयचे रस्ते सारके नाय आनी ते रिपेर करपाक डिले जाता म्हण आनी तेजेर सू मोटो एक्शन जाल्लें पेपराचें आर्टिकल येवन कोणें तरी ते भाशेन तुमी हें तर हायलायट करीत मेरिकल्स आर पॉसिबल सो आमी रिपोर्टरांकूय मागता आमी गोंयकार म्हण एकठांय जावन वी वील ट्राय आवर बेस्ट यू ऑल ऑल्सो ट्राय युअर बेस्ट सो वील ट्राय टुगेदर टू सेव गोवा थँक्यू व्हेरी मच Zagat!